हांव आसा कुर्चडा वयले जे काडा हॉलाक तेकोन आसा ते मार्केट यार्डाक आनी हांगा चडशे नुस्तेकार आनी चिकन विकपी बसतात। आता हे समज फूल हे मार्केटाची समज परिस्थिती पळोवपाक गेली जाल्यार मार्केटा भितर जे सगळे पयलींची इमारत आसलेल्या कारणान सगळे पापडी जे आसा कोसळून पडटात, तशेंच सगळी घाण जावन आसा, सगळे जे उदक वयता ते सगळे कुसोन आसा। तशेंच हे पळयात म्युनिसिपालिटीची डस्टबिनां हाडून हांगा उडयल्ली आसा, ती सगळी फुटलेली सगळी हांगा हाडून उडयल्ली आसा, बरी डस्टबिनां आसा तितून। तशेंच हांगची ही पळयात ही टॉयलेटीचे हाल दाखयता तुमकां। हे पळयात, हे टॉयलेटीक भितर सरतना सगळो वास येता आनी सगळे टॉयलेट आसा ही फूल सगळी भरोन आसात। आनी हे पळयात हे मुतपाचे हे सगळे फुटोन गेल्ले आसा, हांगा कसले लायट ना काय ना। आनी पळयात सोऱ्याचे ग्लास हांगा पडलेले आसात। आता हे सगळे जे निवळ करपाचे काम आसा हे म्युनिसिपालिटीचे, पण हांगा खंय तरी म्युनिसिपालिटीची बेजबाबदारपण जी आसा ही दिसून येतात। आता हांगा केन्ना निवळच केलें ना अशें दिसून येता। आता हांगा सगळे जे नुस्तें विकपी बसता या चिकन विकपी बसतात ते सोपो दितात, पण हो सोपो दिता ते पयशांची म्युनिसिपालिटी करता कितें हेजे मोठो प्रश्न येता। सो जाता तितले बेगीन हे जे मार्केट आसा खंय तरी तेजी मेंटेनन्स करपाची गरज आसा, निवळ करपाची गरज आसा आनी तशीच टॉयलेट जी आसा ही क्लीन करपाची गरज आसा। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।